आज आमचो हो कोटांचो रस्तो जो गेले ते पासा पयलीं जावपाचो एस एच एटा लागून हो उरलो हिंगा. लोकांनी आडायलें की एस एच एट नांव काड शिवाय हॉटमीस घालून दिवपाना. आमी जायत प्रॉब्लेम जालो, कॉन्ट्रॅक्टराक प्रॉब्लेम जाले. आज गेले ते वर्सा तो घायलो जाल्यार आज हें सोंपेपणी लोकांक हे त्रास पणानले. आनी आतां दामोर वाडवलो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा हे 18 लाख ताका लॉस जालें. आतां आतां हो दामोर घाल आतां दामोर वाडवलो, इन्स्टेड ऑफ 34,000 आहलो तो आतां 47 जालो टन. सो ताकाय लॉस जालें. पूण हांवें म्हज्या उतरां पायटी हांव देव बरें करूं म्हणटा तेणें लॉस पासून जावन हांव तेणें करपाक घेयलो म्हूण रस्तो. सो तुमकां खबर आसा कितले लोकांक हिंगा आख्खो सांवड्डे सांग्या लोक हे रस्त्यान वयता. ते एस एच एट आनी ह्या रस्त्याक कांय ना. सो तें नांव काडूंक जाय देखून तो इशू सी एमान सांगिल्लो. जेन्ना विजयान गेले ते गेमी सांगलोलें एक वरस पयलीं आपूण एक म्हयन्या भितर काड दिता म्हूण, ताका 15 म्हयने गेले तें हालीं डिनोटिफाय करून एक रेजोल्युशन घेवपाक. सो हेचो हें पॉलिटिक्स हांव मागोता विजया कडेन जावं ज्योती कडेन, हेचो पॉलिटिक्स कोणाक काय लोकांक तुमी त्रास केले, लोकांक तुमी मिसगायड केले. हें कोण सी एमान सांगिल्लें ऑलरेडी हे रस्त्यान हें कांय ना म्हूण, एस एच एट आनी हें कांय ना, हें सोंपेपणी करूंक जातालें. आतां कितू लोकांक त्रास, गोंयांतलो लोक सगळे आमगेले हेची खावड लोकांक हिंगा होणाल्या लोक पळय हिंगा कोणा लागून आम ऑलरेडी टेंडर पास करून हाडलो, आम दिता म्हूण सांगलोलें. आनी आज तरी आसतना हांवें मागीर क्रिसमसा पयलीं हांवें लोकांक हॉटमीस घालून दिता म्हणलो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमगे पी डिपार्टमेंटा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक, कित्याक तें लॉसा पासून कोण हो तेणें करून ते म्हज्या उतरां ते रेडी जाले. आनी आज हो हॉटमिक्स आमी आज तुमी मुखार कोताय आमगे चांदोर कोटा रोड. आनी आज ह्या 2 दिसां मदीं हांव कंप्लीट करून दितलो. सो सगल्यांक आमगे गांवच्या लोकांक कोटांतल्यान सगल्यांक हांव तांकां येयल म्हूण आमकां सपोर्ट दिल म्हूण आनी केल म्हूण. आनी हेचे परी जे त्या वाठारान जे आमच्या कोटा भितर इंटरनल रस्तो तोवूय मुगे 3 करोडां टेंडर जाला आनी तो आनी एक 2-3 म्हयन्यान ऑर्डर मेळटली, तेवूय इंटरनल रस्ते तेवूय हांव हॉटमिक्स करून दितलें. आनी हितून दुबाव ना, हांव प्रॉमीस करता आयज तेका. सो आनी एक फावट सगल्यांक तुमकां आज येयलें आनी हांव हॉटमिक्स बरे भाशेन चलो मातशें तुमी लोकांनी मागीर ट्रॅफिकाक हेल्प कर म्हूण मागोता. आनी सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. इतू तें रस्तो तितू पाड आहलोलो लायक जायत एक्सिडंट जाले. हेच्या पयलीं पासून आमी घालूं हें केलें, पण आम जेन्ना एम एल ए बरें गेली हे रस्त्या स्टेज घेवन एम एल एन आमकां एश्युरन्स दिलोलें कोता म्हणून. आनी आयज आमगे एम एल एन करून दाखयल म्हूण सगळे गांवचे लोकां नांवान आमगे एम एल ए देव बरें करूं म्हणटा. पयलें सर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो एम एल ए क्लिफोचो डायस. आयज तेणें हो हॉटमिक्स हें काम आमचो एस एच जी ग्रूप आहलो तें हाडायल्लें. कित्याक लागून एस एच एट म्हूण हें नांव घायल्लें की हायवे नाका म्हूण. हायवे लागून हो हॉटमिक्स आमगे लोकांक हिंगाचो मेन रोडा घरां आहाय तेणें हो हाडायल्लो. आनी मुगे वडा देखून जायते त्रास जाले, पावसान देखून कितले एक्सिडंट जाले. आयज ते आमगे एम एल एन लोक तेच बरो आहा आनी लोकांनी ताका सपोर्ट करून आनी आयज तें हॉटमिक्साक काम केलां. सगळें हांव देव बरें म्हणटा पुलीस आमगे एम एल ए देव बरें करूं. Thank you, thank you जोजो बाब.